सीआरसी चिंचणी पंगडान मांडोपा स्पोर्टिंग क्लबाक 10-9 गोलान हारोवन कुडतरे पंचायत कप फुटबॉल सर्तीच्या क्वार्टर फायनलीत प्रवेश केलो। ही मॅच कुडतरेच्या सेंट अलेक्स चर्च खेळा मैदानाचेर जाली। नोआ लुईसान 9व्या मिनटाक गोल करून मांडोपा स्पोर्टिंग क्लबाक 1-0 गोलान आघाडी मेळोवन दिली। ताचे उपरांत मेलिस्टन डायसान 10व्या मिनटाक गोल करून मांडोपाची आघाडी 2-0 गोलान वाडयली। ते उपरांत 18व्या मिनटाक चिंचणीच्या प्रेस्टन फर्नांडिसान गोल करून मांडोपाची आघाडी 2-1 अशी कमी केली। 39व्या मिनटाक प्रेस्टनान परतून गोल करून चिंचणीक 2-2 गोलान बरोबरी साधून दिली। पुराय वेळेत मॅच 2-2 गोलात बरोबरीत सुटली। उपरांत टाय ब्रेकराचेर खेळिल्ले मॅचीत सीआरसी चिंचणी पंगडान मांडोपा स्पोर्टिंग क्लबाक 10-9 गोलान हारयले। आयची गेम बरी टाफ गेली, बेगीन येवन लेट स्टार्ट जाली आनी 2-2 ड्रॉ जावन टाय ब्रेकर आनी 7-8 टाय ब्रेकराक सीआरसी चिंचणी जिखिले आनी मांडोपा लुजर जाले। तूं तांकां कितें मॅसेज दिता प्लेयरांक? कोणी कितें प्लेयर हे भुरगे जावन बरे खेळटात पूण लेट येतात, मातशे बेगीन येयल्या आनी बरी गेम जाता आसली। आयज बरो सपोर्ट आसलो आनी गेम बरी गेली।